थॉमस तू हे पुरीन बसून कितें चिंता रेमिजा हांव चिंता म्हज्या पुताचें दोनपारां जेवून ते घरांतले भायर सरून गेलेले आजून पासून ते येवंक ना पळय 7:30 वरां जालीं खंय पावले ते तांची सोद करून ते आतां ल्हान उडोवंक नात ते आतां वाडोवन व्हडले जाल्यात फ्रेंडाच्या सांगात ताक बसले म्हणटोच उलयता उलयता उशीर जाले आसतली हांव ल्हान आसलो तेन्ना जरी तर हांव वेळार घरांत पावना जाल्यार म्हजो पाय म्हाका मारतालो म्हाका जाय हो म्हजो गोराबो नितीन चल्लोलो कित्याक हांव आलतूर फालतूर कसलेच कायदे पाळिना म्हाका जाय देव बिरांतीचो हो म्हजो गोराबो जालोलो हे संवसाराक भुरगे म्हणचे घराचे कांबे हे संवसाराक भुरगे म्हणचे घराचो उसवाड तें तुजें सारकें आसा रेमिजा कितले लाख भरून हांवें ताका बोटीर धाडलेले पूण पळय सिर्विसेक म्हणून गेले आनी काम चड पडटा म्हणून बोटीवेलें काम सोडून आयज ते घरा बेकार भोंवता कितलो तेंप म्हणून ते बेकार भोंवतले वय ते बोटीर चड काम पडटालें पळय देखून आतां कोणूच भुरगे बोटीर वचना इंग्लंडाक वो अमेरिकाक वचूंक सोदतात बोटीर वचोंक धाडलेले ते सगळे पयशे फुकट गेले सगळे अमत्या कडशाक उदक जाले आनी आतां तूं म्हणटा परत तांकां अमेरिकाक ना तर इंग्लंडाक धाडया म्हणून रेमिजा म्हजे लागीं खंयचे पयशे आसात कितें ना कितें कोचेंच पडटलें आमचे भुरगे खुशाल आसल्यारूच आमी खुशाल आसतलीं म्हाका दिसता ते आयलेशे म्हणून एलरॉय इतलो वेळ पासून तुमी खंय आसले डॅडी मायरानाची बर्थडे असली न्हय तो म्हणूंक लागला सेलिब्रेट करून वचत म्हणून आयज तुका मायरानाची बर्थडे आसली आनी वर्षी तुका टायरानाची बर्थडे आसता कितें डॅडी प्लीज फाल्यां तर आमी टायमाक येतले न्हय आनी तूं विल्बर तुजें कितें डॅडी फाल्यां हांवूय वेळार येतलो आतां तुमी दोगूय वाडून व्हडले जाल्यात खेवप आनी धांवप तुमकां गरजेचें न्हय पूण तुमी दोगांयनी तुमच्या पांयाचेर उबें रावप तें चड गरजेचें जावन आसा म्हाका एक सांगात तुमी दोगांयनी कामाक वचपाचें कितें चिंतलां डॅडी आमी ट्राय करतात न्हय जालें म्हणटच आमी वेतेले ट्राय कोत्तात इतले लाख भरून हांवें तुमकां बोटीत धाडलेले पूण काम चड पडटा म्हणून सर्वीस सोडून तुमी घरा येवन बसल्यात डॅडी आमी सर्वीस झिरोल कोत्तेले आनी सर्वीस करून आमी तुजे पयशे तुका झिरोल फारीक कोत्तेले थॉमस ह्या बरी अपमानाची उतरां उलयन तूं तांची काळजां कित्याक दुखयता रेमिजा हांव तांकां अपमान करिना पूण म्हाका जाय ते म्हजे दोगूय पूत जबाबदारीचे मनीस जालेले आपल्या पांयाचेर उबे रावलेले म्हाका नाका लोकांन म्हटलेले ते दामासाचे भुरगे आयज पासून बेकार भोंवतात म्हणून थॉमस हांव म्हज्या दोगूय पुतांची जबाबदारी हांव घेतां ते केन्नाच फाटीं उरचे ना पूण एक ना एक दीस चेडूल व्हड मनीस जातले ओय पळोवया बाबा तुमी फ्रेश जायात दोगांय हांव तुमकां जेवण वाडटां चला हाय डॅनिका एलरॉय होय डॅनिका तूं कशें आसाय हांव एकदम बरें आसा तूं कसो आसाय हांव एकदम गुड पूण तूं खंय वचोंक वेतालें हांव टेलराची वचोंक येता टेलराशी डॅनिका तूं म्हाका जायते दिसांनी मेवला ते पासून हांव चिंततालो तुका खंयसर पयस भोंवडेक व्हरोंक एलरॉय हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या सांगाता भोंवता म्हणून म्हज्या गोरकाराक दुबाव पडला त्या पासून हांवें तुजी वाट सोडून दिल्या डॅनिका हांव तुजो मोग कोत्ता तुजे विणे हे संवसारांत जिवंक म्हज्यान घडचें ना डॅनिका तुका गोपांत दवरले शिवाय म्हजी ताण भागोना एके काजारी वस्तोरेक आपलो गोरकार जावन आसा आपलो संवसार म्हजो गोरकार कुशाल आसल्यारूच हांव कुशाल आसतली तुका लागून हांव म्हजो गोराबो पिड्यार करूंक सोदिना देखून तूं म्हजी वाट सोडून दी राव डॅनिका हांव कितें सांगता तें तरी आयक तुजें आयकून म्हाका कांयच फायदो ना बरें म्हज्या हातीक सोड डॅनिका हांव तुका सोडचो ना तूं सोडटलो बऱ्यान सोडटलो आयज जावन तुका सोडटा पूण दुसरे फावटी केन्नाय म्हजे बायलेचे वाटेक आयलो जाल्यार हांव तुजे पांयच मोडून घालतलो गेट लॉस्ट रेवलॉन एकदम बरें जालें तूं हांगासर पावोन धेनिका म्हाका ताचो दुबावच आसलो कसलेंच एक काम कांय करिना फकत दुसऱ्याच्या बायलांक नाडूंक भोंवता
अरे ते चेडू पडले मोरे ताका घेऊन हांव दोतोरागेर वता आदरना म्हाका गोवालो सुसेग पिड्यार कोण दोला मुंगेलो ओ गोक्यादो जातो बायलेलो सोरो पिवन संसार कोता आपल्यालो की तू म्हूण सोंसतली की तू त्रास काडटली गोवागे चिंतून दिसता बेगीन मोतोली गोवागे ना आदार हातान दिना पगार कितें कोण हांव मुगेले पोट बोतोली गोवागे आदर ना म्हाका आडबडो मेल आसता हुंयच्या वचोन गोवागे आदर ना म्हाका देबदो हुंय गेल काय गोवागे आदर ना म्हाका बायले मातशे पासून चिंतप ना गोवागे आदर ना म्हाका ये दिसार दाखयता मॅडम कितें आले अधिक भूक लागली ह्या पोटाक सारकी हय कितें आले अधिक अगो एशेच को भीक मागताय काय बरें हा मुगो तू काम कोण पोट भरपा जायना तूं घेव हांव शिकय तुका भीक मागपाक यो इशो इशो तूं दाखयता बरें बरें आनीक रावता हय तूं सांग तूं शिकय म्हाका हांव कोता तेश कोन हय मॅडम किती आणल्या ती गे मॅडम पोटा जहार भूक लागल मुगे मॅडम किती आणल्या ती 4 दीस जाले जेयलो ना घे बाय घे घे जे हांव जे चोय एशकोन भीक मागपा जाय आनी तूं कितको हासान हासान भीक मागत ते आं एश कोन होय. बरें बरें तूं यो हांव मागता आतां हांव मागता हय यो तूं माग मॅडम म्हाका कितें जालें म्हज्या पोटाक सारकी भूक लागली 4 दीस जाले जेल ना कितें जालें ती किती हा देव बरें करूं मॅकडॉनू अरे एक मॅकडॉनला बॉटल हाडू अगो मुगे पैसे बेन धावल दे भैया रुक रे भैया भैया थोड़ा लेके जा रे भैया रुक भैया रुक जा भैया जा भैया ए तावड़े भगा रे भगा जल्दी भगा तावड़े मेरा साइकिल है अरे जानती हूँ रे जल्दी तावड़े भगा तुम्ही दाखवता माता दाखवता केचेडन कोण हांवूच कॅचिटन तुका दोतोरान भितर आपयला डॉक्टर तुवें म्हाका कितें सांगूंक भितर आपयला सांगपाचें म्हटल्यार तुजे धुवेन एक व्हडली चूक आदारल्या चूक आनी कसली हांव तुका सांगूंक सोदतां तुजी धूव प्रेग्नेंट आसा कितें डॉक्टर म्हजी धूव सानिया प्रेग्नेंट आसा
शी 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 कसली लॉज म्हाका म्हजे धूव म्हाका येपणी करीत म्हणून आमी सपनान पासून चिंतूंक नासलें आतां ही खबर लोकांक गमत जाल्यार म्हाका गांवांत भोंवंक तोंड आसचें ना सानिया तुवें म्हजें नांव सारकेंच खाला घातलें डॅडी आय एम सॉरी विल्बरा सांगाताक हांव भोंवतालें तो एक विस्वाशी भुरगो म्हणून हांवें केन्ना चिंतूंक ना तो म्हजे सवे अशें करीत म्हणून आमचो डान्स ग्रूप बेंगलोर टुराक गेलोलो तेन्ना हांव रुमान एकटीच आसा ती पडून विल्बर म्हज्या रुमान भितर सरलो आनीक सांग सानिया सांग म्हाका उपरांत ताणें कितें केलें सांगता डॅडी कोण तुवें सानिया हांव विल्बर कितें जालें विल्बर सानिया म्हजे लागीं आखी 500 रुपयाचीच नोटां आसात तुजे लागीं 200 रुपया आसतले राव विल्बर हांव घेवन येता विल्बर हे घे 200 रुपया विल्बर हे तू कित्याक कोत्ताय सानिया सानिया पयशाक लागून घेवं ना विल हांव पळोवन आयला ना तुका लागून हे तू कित दोर म्हाका विकेटान दोर म्हाका कुशाल विल्बर तू कित्याक म्हाका लजून घालूंक आयलाय हांगासर कोणी पावलो जाल्यार बेश्टेच म्हजें नांव पिड्यार जातलें सानिया पिये नाका सोड ह्या वेळार हांगासर कोणूच येवचो ना सानिया सांगल्यार कोणूच येवचो ना सोड म्हाका सोड डॅडी हांवें ताका जायतो सजमायलो पूण तो म्हजें कांयच आयकोंक तयार ना जालो ताणें म्हाका विश्वासघात केलो उपरांत कितें जालें म्हजे धुवे उपरांत ताणें भायर वचोंक दार उगडलें पूण त्याच वेळार तू आणि चेडवाच्या रुमान सानिया हे सगळें कितें आयज तूं आमच्या सांग आतां शॉपिंगाक येवचें आसलें तूं येवंक ना म्हणून हांव तुका पळोवंक आयलो जाल्यार तूं हाच्या सांगाताक हांगा मौजा मागता ना सर हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें हे बरें तूं आमचें नांव खाला घालतलें म्हणून सर हांव तुका कितें सोत आसा तेंच सांगता विल्बर हांगासर येवचो आसलो म्हूण म्हाका खबर पासून नासली म्हाका तुजें कांयच आयकूंक नाका आमी सगळीं तुजें बरें चिंततालें देखून हें तुवें आमकां फावो केलें सर हातून सान्याची कसली चूक ना सगळी चूक जावन आसा म्हजी यू गेट लॉस्ट आय सेड गेट लॉस्ट सानिया जें तुवें कितें केलां तें चड वायट केलां सर आय एम व्हेरी सॉरी हे फुडें अशें जावन हांव केन्नाच दिवची ना हे फुडें आनी ना सानिया आयचो दीस जावन आसा हे ग्रुपांतलो तुजो निमणो दीस देखून सानिया आय एम व्हेरी सॉरी टू टेल यू यू आर सस्पेंडेड डॅडी ही जावन आसा त्या दिसा घडलेली घडणी विल्बर म्हजे सवे अशें करतलो म्हणून म्हाका खबर पासून नासली त्या धवधिऱ्याक कितली हिंमत जाली म्हजे धुवेचें निर्मळपण पेड्डेर करूंक हांव ताका बऱ्यान सोडचो ना जें गातकीपण ताणें म्हजे धुवे सवें केलां ताचें फारीकपण ताणें दिवचेंच पडटलें बाय तुवें कांयच भिवपाची गरज ना तूं म्हाका इतलेंच सांग तो बिलभर म्हाका खंय मेवतलो डॅडी हांव नको तो चड कोण ताच्या घराच आसतलो तशें जाल्यार तूं आतां भितर वच तुजें तोंड बांदून तूं सुसेग घे उपरांत सांजे वेळार आमी ताच्या घरा वचून विचार करुया भियेनाका बाय बरें डॅडी आयज डॅनिका एकलेंच येता होच वेळ बरो आसा हांव ताका कसोच सोडचो ना हाय डॅनिका कितें जालें डॅनिका तुवें म्हजो नंबर कित्याक ब्लॉक केला हांवें तुजो नंबर ब्लॉक केला कित्याक तूं म्हाका मेसेजी धाडटलो म्हणून म्हजो गो आसतना तूं म्हाका मेसेजी धाडूंक कोण हांव तुजो मोग कोत्ता हेच पासत हांव तुका मेसेजी धाडटा तुज्यो सगल्यो मेसेजी म्हज्या गोंयान पडिल्ल्यात आनी तो तुजे लागीं विचारूंक रावता तो तुका सांपडलो जाल्यार तो तुका सोदचो ना तो तुजे लागीं केस्तां करतलो म्हजे लागीं केस्तां कोत्तलो
हागो ताजे असले कितले आयले आनी कितले गेले ताजे कोंत आसा. हांवें तुका सांगपाचें आसा तें सांगलां. तूं आयकता जाल्यार आयक नाजाल्यार आयको नाका. मार पडलो म्हणटूच तुका कळटलें. लडका हांव तुका सोडचो ना. तुज्या विणेन म्हज्यान जिवोक जोडचें ना. लडका हांव तुका सोडचो ना. इतलो तेंपासून हांव ओगीच आसलो पूण आयज हांवें म्हजो राग भायर काडलो. कोर्सो हांगा सरलो आनी दुसरे फावटी दैनिकाचे वाटेक आयलो जाल्यार कितें पळय तें तुका हांव सारकें दाखयतलो. म्हणजे बायलेक मॅसेजी धाडटा. चल दैनिकान या. मामी मामी बाबा कितें जालें? मामी मामी म्हाका एकली चेडू आनी ताचो डॅडी मेळूंक घायल्यात. मामी तूं ताका सांग हांव घरा लागीं ना म्हणून. पूण बाबा कितें जालां? मामी ते चेडू सारकें न्हय. ते म्हाका आपल्या लागीं काजार जावन फोर्स करता. म्हाका ताचे लागीं काजार जावन खुशी ना मामी. बरें बाबा हांव सांगता. मामी सांग मामी हा. बरें. मामी थँक्यू मामी. कितें जालें? आमी विलबराक मेवोंक आयल्यात. पूण तो घरा लागीं ना. पेन्जीन गेलेलो आसा. होय तशें जाल्यार तो केन्ना येतलो? ताणें तें कांय सांगूंक ना. बरें बाय आतां आमी परत घरा या. तुमी कोणाक मेवोंक आयलेली? आमी विलबराक मेवोंक आयलेली पूण तो आमकां मेवोंक ना. मेवोंक ना? विलबर तर भितरूच आसा. कितें? ओय यो हांव तुमकां दाखयता. रेमिजा विलबर विलबर खंय गेलो? सांग डॅडी. सानिया अंकल तुमी. हांव म्हजे दुवेक घेवन तुमच्या फुड्यांत आयलां. तुमकां सांगो की विलबर तुमच्या पुतान म्हजे दुवेची मर्याद पिड्ड्यार करून तें आतां आवयपणाचे बेसार आसा. हें हांव कितें आयकोतां? बिलबर हांवें तुका पयलेंच सांगलेलें म्हाका हात लाय नाका म्हणून. पूण तुवें म्हजें मातूय आयकूंक ना. हांव तुमकां इतलेंच सांगता जें पळय तुमी कितें कोत्तात तें चिंतून करात. नातर हांव तुज्या पुताक कोर्टांत उबो करतलो. कितें? कोर्टांत? थॉमस च्या पिये. शी कसली लॉस आमकां. ह्या गांवांत आनीक भोंवक आमकां तोंड उरोवंक ना. तूं जाणाय म्हजी गोरकांनी विलबरान आमचें नांव सारकें चिखलांत घातलें. काजार कोत्तलो म्हटल्यार आयज पासून तें सर्वीस करूंक नको. थॉमस कशे भाशेन काजार करचें पडटलें. ना तर हो गांवचो लोक आमकां आसतलो. पळय रेमिजा हांवूय तेंच चिंततालो. कितें करचें म्हणून म्हाका कांयच सजमना. रेमिजा तूं जाणा आमचें एक व्हडलें बाट आसा आनीक दोंगर आसा. जरी तरी प्रॉपर्टी आमी विकली जाल्यार उणेच उण्यार आमकां 3 करोड मेळटले. आनीक हे पयशे आमकां मेवले जाल्यार आमच्या पुताचें काजार करूंक जातलें. त्या भायर हें पोन्नें घर आसा तें म्हणून नवें घर बांदूंक जातलें. पूण एक ती प्रॉपर्टी विकता म्हणून आमी कोणाकूच सांगूंक फावना. कित्याक ती प्रॉपर्टी म्हज्या पांयची. जरी तर म्हज्या भयणाक गमलें जाल्यार ती सगळीं येवन आपलोय दिरेत सोडटली. ही खबर कोणाकूच कमची ना. ही आमचेच मदें आमी लिपोवन दवरुया. जाणा रेनिजा म्हजो एक इश्ट आसा आनी तो जावन आसा ब्रोकर. हांव आतांच वचोन ताचे लागीं सगळी म्हायती घेता. जाता तितले बेगीन आमी आमची प्रॉपर्टी विकूया. सर पळय ती जावन आसा सगळी म्हजी प्रॉपर्टी. तुज्यान पळोवंक जाता. आय थिंक सो नो. पळय सगळें थंयसर देवा दिसा तुमकां दिरी आसा थंयसर.
दमास तुजी प्रॉपर्टी म्हाका मानली आनी हांव व्हडले खुशेन ती घेवपाक रेडी आसा जाल्यार म्हाका सांग तुजे प्रॉपर्टीचे पयशे कितले सर हे सगळे म्हजे प्रॉपर्टीचे उणेच म्हटल्यार तुवें म्हाका 3 करोड पूण दिवचे पडटले ना इतले पयशे म्हज्या लागीं दिवंक जावचे ना कित्याक म्हाकाय जाल्यार कितें फायदो मेळोंक जाय न्हू हांव तुका 2 करोड 50 लाख दिवपाक रेडी आसा सर गोट्टा जाल्यार आनीक एक 10 लाख पूण सुबेज दी न्हू ना तितलेच ओके सर थँक यू व्हेरी मच हे पयशे म्हाका मेवले म्हणटूच म्हजें पोरणें घर आसा तें मोडून हांव एक व्हडलो बंगलो बांदतलो आनी दोगूय म्हज्या पुतांक 2 गाडयो घेवन दितलो हांव देवा लागीं मागतां ही म्हजी सगळीं चिंतलेलीं चिंतना शार्ती पावल्यार पुरो म्हणून दामास आसा वय आसा म्हाका ताच्या लागीं उलोवंक जाय निकलस तूं आयज अकस्मात आमच्या दारांत आयलो असो कितें जालें म्हाका काम आसा ताच्या कडेन बरें आपूण हाडटा भोसले कडेन हांव त्रासांक पडलो कोण जाणा हो मनीस असलो म्हणून सांत कसो दिसतालो पूण आखरेक एक कोलो जावन गेलो कोण निकोलस हांगा रावन कितें कोत्ताय चल भितर यो न्हय हांव बसोंक येवंक ना हांव तुका सांगोक आयलां म्हजी धूव तुज्या पुता लागीं काजार जावंक तयार ना निकोलस हे तूं कितें उलयताय आमी काजाराची सगळी तयारी केल्या आनी इतकेंच न्हय हॉल बूक केला बँड तयार केला त्या भायर कार्डां काडून आमी आमच्या इश्टांक सगळ्यांक वांटल्या तें म्हाका पडोंक ना पूण हांवें आयकलां त्या भाशेन आनी लोकांनी म्हाका सांगलें त्या भाशेन तुजो पूत एका बायलेच्या मोगान आसा आनी असल्या पुता लागीं म्हजी धूव हांव दिवपाक तयार ना वेळ पडल्यार म्हजी धूव आपोआर रावल्यार कोताक येता निकोलस गोट्टा जाल्यार तुजे दुयेक सोजमाय न्हय आनी हांव म्हज्या पुताक सोजमायता ना तें काम म्हज्या लागीं जावचें ना तूं म्हजो दुस्मान जाल्यार उपकारता पूण म्हज्या धुवेचो फुडार हांव पिडेर करचो ना बरें येता निकोलस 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 अरे पेद्रू तू सोऱ्यावरतीच सांगपाचो दिता चोय फिलीप सोर बील जाल्या मरे थोड मुट्टाय तूं वस्कोत जात म्हूण सोर बील जाल्या थोड मुट्टाय तुका दुयें आसात म्हूण सोर बील जाल्या मरे भुरगीं चोड जाताय तूं चोयत कितें भुरगीं चोड जात मुट्टाय आनी सोर बील जाल्या मरे बायल सोण पासून वचपाक शकता तुका तूं बायल सोड गेल्या कितें बायल सोण गेल ना रे पूण वचपाक शकता पूण हे काम हे कितें आमकां मरे सगली मॅजीक मुट्टी आमकां आसपा जाय सगली आयडिया मुट्टी आमकां आसपा जाय मागीर स्वर कित्याक केला दिवपा न्हू मुगे बायल मरे हांव स्वर पिना जाल्यार मरे म्हाका फोर्सान पियेता राव रे फिलीप तुगे बायल तुका सोर पिना जाल्या पासून फोर्सान पिवयता मुगे बायल आपणाक आपल्या काळजां घेवन दवरता आनी हांव पिल मरी सारको वचको जात न्हू माई डाबा डाब डाबा डाब डाबा डाब मुट्री मार तुका राव तुका मार पडलो आनी राव रे तुजें तुगे कितें तुगे बायलेगे कितें मारू आमगे आनी बायला खबरो कांयच नाही गा हे कितें तुजें आतां साला मूड ऑफ करता मरे तूं कितें आतां सगळ्यांक आमगे आयकपाचें आनी तुगे भितर घालचोरपा मरे हेचें मरे आतां सांग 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 अरे सांग रे अरे आमी घराचे फकत पिवपा येयले ते भायला आनी खबरो कितें काडाय तुका सारके आम फकत पिया रे वती त्या बाजून सारको देवदास दिसत मरे तूं सारको नाही रे फकत पिया आमी आम फकत पिया मरे शिशे बघ एक इला पेक घे इला पेक घे अरे घे इला घे तू घे रे तू किती पिता अरे तू मरे किती रे हे तुझे कोण आहे तुझे फाटल्यान बूम साका लाका बूम Waiter. Thumbs up, please.
अरे तू म्हण त्या किती नाही आतां ती मुगे वकला तेंगेन पडोन पळयतालो हुच्यान तरी तुका पडोन वचपा पडना तुजें भुरगेश ते अकोल जालोले न्ही आवय हांव तेका घराकू घेन दीस गो मुगेले लाविंग आसतालोले जाण मरे आवय म्हणल्यार म्हाका तें मेळना रे आमगेले काडे सण अशे गोरिला तेगे न्ही वचपाचें ही डेल म्हाका जाण मरे ही डेल तेका लागून शेडाच वता आनी मुगे बाल जालो जाल्यार हांव तेका मोगान दवरतालो सोजमायतालो सुधरायतालो की बायलांनी बाळाचें वचून सोबना म्हूण अरे दिलीप तूं कितें सांगता एक बायले मोमो कितू तें करपाचो अरे भुरगे बायले म्हाका ही डेला जाण मरे ही डेल आसा कितें मेळ म्हाका तुमची मेळ म्हाका खबर ना जाण मरे ह्या काम मरे संत सोडून चित्तालो डायवर्स जाल्यार डायवर्स दिवपाचो तेका जाण मरे ही डेल रे म्हाका मरे ही डेल कितू तें मरे वचपाचें तुका सांगता जाण मरे दुसरे कोणी काजा जाता सोदता जाण मरे हय दुसरे कोणी काजा जाता अरे म्हाका एक सांगू तूं भेडीचे बाबू निमनाय कितें सांगितली मी ती सांगतालो तुझी आतां तुवें विचार मरे सांगता आतां मरे येते बारके पोर मोग करू जाण ही मुगे बायल आमची तेका शिकच पड मरे सगळें हां मोग करू पडटा रे सगळें हांव मोग करता जाण मरे पयलें ती मोगान दोन तुला कितें तूं आनी कितें तुय तूं कापयता तुय कापयता म्हाका पयता तुय तुय हांव वयता क्लास पयला तर हांव वयता ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट एक सांगतो आमची ती गायच्या मच्छी साल म्हाका हांव सारको इतून लायक जालो गो तुका आवय हांव मुगो हांव तुजे सारको मेडी जाणू मुगो आवय कसो मोठो काय पण हांवें गो शीतकडी किती केली गो बॉडी आवय हांव मुगो सारको आशेला जाण मुगो तूं मेक पुम गो नो you know It's okay, fine. तुझी लागीं 2000 आसल्यार दिवशी म्हाका 1000 आहाय गो मुगोडे Okay. देशपेस केल न्ही थिंगा आवय गे 1 2 आवय गे ओके थँक यू चोय आतां आमी या न्ही गेल्या बरी न्ही गेले ओ या शी जाली म्हणजे का यो ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट व्हेरी गुड no. भाई मारो मुझे मारो अरे मार मोठा बायले इथे ना तू पडला बायले बायल जायो दुसरे पाट बायले बायले सोडयता आय सोन हांव तुक सोडयता पिवन मोर मोठो नाको आय सो सर म्हणटा नाका पयशे काडे पाड्याचे मारवान पयशे गेलो पैसा आवय गेले आय सन सर आनी नाका कोण तुम्ही आणि तुम्ही आमगेर कित्याक आयल्यात कॅचिटन आमी तुमगेर आयल्यात तुका सांगोंक जें कर्तूब म्हज्या पुतान तुजे दुयेंसोवे आदारला तें सारकें न्हय म्हणून जाल्यार तुम्ही आता कितें करूंक चिंतला आमी चिंतलां आमच्या पुताक सोजमाव तुजे दुवे लागीं काजार करूंक तशें जाल्यार बरें जालें हांवूय तयार आसां म्हजे दुवेक तुमच्या पुता लागीं काजार करूंक पूण आनी कितें कॅचिटन म्हाका जाय तुमच्या पुतान आपलें जिवीत बदलून तो एक बरो मनीस जालोलो आनी तेन्नाच हांव तयार आसतलों म्हजे दुवेक तुमच्या पुता थंय काजार करूंक कॅचिटन म्हाका माफ कर
हांव चुकली कित्याक हांवें तुका त्या दिसाक वोट मारली देखून म्हजो पूत घरा लागीं नासलो पूण हांवें तुका ना म्हणून सांगलें. जें पळय कितें जालें तें जालें. आतां तें आमी सगळें विसरून बरें तें करूंक वावरूया. चला भितर या. बाबा तूं कितें चिंतय? हांव सांगता तें आयक. तूं त्या चेडवा लागीं काजार जाव. जरी तर तुका भयण आसली वा आमकां धूव आसली जाल्यार आनी तेंच आमकां घडलेलें जाल्यार आमी कितें करपाचें? त्या चेडवाचो फुडार पिड्यार जातलो. देखून तूं फुडें सर आनी त्या चेडवा लागीं काजार जावन तुजो बरो संवसार कर. होय बाबा, कितें तरी कामाचें चिंत आनी कामाक वच आनी तुजो फुडार बरो कर. बरें लेडी, बरें मामी, तुम्ही सांगला ते करूंक हांव तयार आसा. हॅलो सानिया. सानिया, हांव विल्बर. कितें जालें आनी कित्याक फोन केलेलो? म्हाका तुजेशी उलोवंक जाय. कितें उलोवंक जाय सांग न्हय. हांव तुका मेवले उपरांत सांगता. सो आयज सांजे गार्डनाक. बरें विल्बर, हांव म्हज्या डॅडीक विचारून उपरांत तुका सांगता. सानिया. विल्बर, तूं आयलो? होय सानिया, हांव आयलो. विल्बर, तुवें म्हाका कितें सांगूंक आपयला? सानिया, म्हजी मामी डॅडीन म्हाका जायते सुचयला आनी ताचे उतऱ्या प्रमाणे चलोवन हांव बरें जिवीत जियोंक पावलां. हांव तुजे लागीं म्हजें चुकीचें बोगसणें मागूंक आयलां. हांव जाणा तुजी मामी डॅडी म्हजे डॅडीशी उलोवंक आयलेली सांगोंक की तूं एक बरो मनीस जावंक वावुरतलो म्हणून. हांव रावताली तूं केन्ना म्हजेशी बोगसणें मागूंक येतलो काय म्हणून. तर आतां हांव आयलो. तूं म्हाका बॉक्सिंग तयार आसा? हय विल्बर, हांवें तुका बक्षिलो. तर तूं म्हजे लागीं काजार जावंक तयार आसा? हय विल्बर, हांव तयार आसा. कितें जालें बाबा? डॅडी, हांव म्हज्या जिवितांत चुकलो. तूं म्हाका सदांच सांगतालो जर तर हांवें तुजें आयकलोलें जाल्यार आयज ही म्हजी परिस्थिती जावची नासली. बाबा तूं अशें कित्याक म्हणटय? डॅडी, जर तर हांवें तुजें आयकलेलें जाल्यार हांव म्हजो संवसार करतलो आसलो. बाबा, तशें म्हणो नाका. बाबा तुज्या धाकट्या भावाक पळय, सगळे वायट रस्ते सोडून आयज तो एक बरो मनीस जाला. तो एक जैतिवंत मनीस जाला. पूण डॅडी. बाबा पूण आनी कितें? तुका अजुनूय वेळ आसा म्हज्या पुता. ओय डॅडी,
तशेंच हांव कोत्तलो सर एक फॅमिली फोटो काडया न्हू चल बाबा आमी एक फोटो काडुया न्हय हय डॅडी चल